Empowering senior citizens, elders, involves recognizing their value, providing opportunities for engagement, and supporting their independence. To help us do just that, we have with us our dignitaries. And first, I would like to invite Mr. Antonio Suave Fernandez to kindly enlighten us on the various schemes for senior citizens. Good morning, everyone. Sogling देव बरें दीस दिवं. कशी आसा सगळी? आसात न्हू? बरी आसूंकूच जाय. कित्याक बरी आसप म्हणजे एक देवाचें देणें. आनी देव आमकां एक दीस दिता जाल्यार ताच्या हातांतल्यान आमी ह्या संवसारांत बरी भलायकेन उरूंक. आनी बरी भलायकी आमची भुरगीं घेतात, आमची नातरां आयज पोस्ट भोगता हांगासर तुमकां पळोवन सगळ्याक शेपायक शेमायक आनी सिनियर सिटीजनाक जशी आमची भुरगीं काळजी घेतात न्हय तशी आमचो सरकारूय आमची काळजी घेता. जायतो आदार हो सरकार आमकां अदीक करून सिनियर सिटीजनाक आदार दिवंक जायतीं पावलां आमच्या सरकारान मारल्यात. देर आर मेनी स्किम्स इंट्रोड्यूस्ड बाय डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअर आनी सिटीजन चार्टर म्हूण काडला तांकां. आनी ह्या चार्टरांतल्यान जायत्यो स्किम्स आमकां फावो जाल्यात. तुमी थोड्यो घेतल्यात आसतल्यो पूण त्योच ज्यो सदांच्योच आसात. पयले सुवातेर ताणें आमकां जशी आमचे स्टुडंट्सान चळवळ करून हाफ कार्ड घेतलेले तशीच आमकां सिनियर सिटीजनाक सरकारान बस हाफ तिकेट काडल्या. तातूंतल्यान आमकां बस प्रवास करूंक बसीन आमकां भोवंक अर्दी तिकेट मेळटा. आनी ताका फॉर्म आसा, सिनियर सिटीजन फॉर्म आसा. ते फॉर्म भरून ताचेर 2 फोटो लावन ताचे रिक्वायरमेंट्स आसात. कोण एक गॅजेटेड ऑफिसर ताणें सायन मारून ते मागीर पावती करूंक डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर ना जाल्यार तुमच्या पंचायतीन पासून दिवंक जाता, एमएलए पासून एमएलएक लागीं दिवंक जाता. आनी हे भशेन हो कार्डाचो फायदो घेवंक येता. आनीक एक कार्डाचो फायदो म्हटल्यार आमी जाणा आमी जाणटी जाली म्हणटच आमकां दोतोराची गरज. जायते फावटी आमी JMCक देतात आनी JMCंतल्यान सिनियर सिटीजनांक स्पेशल क्यू आसता, स्पेशल लायन. तांकां सेपरेट ट्रिटमेंट आसता, सेपरेट ट्रीट करतात. कित्याक तांकां वेळ जायना जावंक, चड वेळ रावना जावंक. सो JMCन जावं आनीक हे दुसरे सुवातेर पासून बँकान आसात स्किम्स, इंट्रस्ट मायज आसता. जायत्यो ह्या कार्डाचो फायदो जाता. पयलीं हेच्या पयलीं म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांव सरपंच म्हूण काम करता तेन्ना लोक प्लेनान पासून साम कन्सेशन मेळटलें. ट्रेनीन तर आसतलेंच पूण हालींच ट्रेनीचेंय काडून उडयलां. अश्यो जायत्यो सिनियर सिटीजन कार्ड तुमचे लागीं आसतलें पूण कोणें करूंक ना जाल्यार तुमी करून घेवचें. कित्याक ताचो फायदो जायतो आसा. दुसरी सिनियर सिटीजनाक जायते फावटी आमी आमचे परिस्थितींत जाणटी जाली म्हणटच मागीर आमच्या बोल्सांत कांय ना जालें तेन्ना कोणी भुरगीं कांय दिना जालीं तेन्ना पासून सरकारान आनी काळजी घेतल्या. दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम म्हूण ताणें आमकां एक म्हयन्याक 2000ची पावती दिल्या. 2000 म्हयन्याक. जायतीं जाण घेतात पूण जायतीं जाण आजून पासून उरल्यात. जायते जाणांक खबरूय ना. तर आमचे जे कोण मेळटात ताणें दुसऱ्यांक सांगूंक आनी तांकांय हो लाभ दिवंक. तेंय तशें ताका फॉर्म आसा आनी तसो इनकम लिमीट आसता लेस देन 3 लाख. पयलीं थोडो आसलो आतां वाडयला, एमेंड करून वाडयला. आनीक तुमकां सगल्यांक ताचो फायदो जावं. कित्याक जायते फावटी परत परत भुरग्यां लागीं मागचे पडटात पयशे धीरे करून. पूण सरकारान तुमकां दिल्यात जाल्यार कितें तुमकां खावंक दिसता, रूच येता जाल्यार खावंक ताचोय तुमी लाभ घेवचो. फॉर्मां आसात, सिनियर सिटीजन फॉर्म हांवें हाडल्यात, मागीर हांव दितलो कॉर्डिनेटरा लागीं. तातूंतल्यान ताजेरूच आनीक एक स्कीम आसा. थोड्यांक खबर आसा, थोड्यांक खबर ना. हे सिनियर सिटीजनान भितर आनीक एक स्कीम आसा फॉर सिंगल वुमन. विडो आसा ताकाय आसा. घोव संपल्यार ताच्यान ताबडतोब ही स्किमींत एप्लाय करूंक येता. ताचो घोव ना, ताचो जोडकार संपला म्हणटच सरकारान ताचे पासत पावर मारला विडो. तातूंत आनीक आसा ती म्हटल्यार फॉर सिंगल वुमन.
दोज वुमन क्रॉस 50 years of age ताकाय सरकारान होच 2000चो प्रेम दवरला. म्हणटच ताका फकत एकूच ताणें एफिडेविट स्वेर करूंक जाय, एक्स्ट्रा एफिडेविट स्वेर करूंक जाय. ते म्हटल्यार I am above 50 years of age. I say that I went of my marriage. I shall that I am unmarried आनी जरूय तर काजार जाल्यार मागीर आपूण इन्फॉर्म करतले म्हणून एक एफिडेविट स्वेर करून तुमच्यांनी हाचो लाभ घेवंक येता. जायतीं जाणांक ही खबर ना की 50 वर्सांची जी स्पिन्स्टर आसा, आंकवार आसा, ताका हे पयशे मेळटात म्हणून जायते जाणांक खबर ना. थोड्यांक खबर आसा पूण चडशे जाणांक खबर ना. कित्याक हांवें केलें ते भाशेन ती म्हणपा आपण आतां 54 years आपणाक कोणें सांगूंकूच ना, खबरूच ना, सो ताकाय मेळटा. सो तुमी ह्यो स्किम्स आसात ताचो लाभ घेवचो. तातूंत मागीर ट्रान्सफर ऑफ पेन्शन जायतो काळ न्हू. आमचो एक घरकार मेलो जाल्यार घरकान्न मेली जाल्यार घरांत एकल्याकूच मेळटा पयले सुवातेक, घोवाक न्हू जाल्यार बायलेक. पूण समज हे घोव संपलो जाल्यार जायते दीस लागतात काडटात पेन्शन ट्रान्सफर जावंक मागोवंक. ताका एक स्पेशल फॉर्म आसा आनी तातूंत डॉक्युमेंट पासून व्हडले नात. फकत एक डेथ सर्टिफिकेट आनी मॅरेज सर्टिफिकेट दिवपाचें आनी ट्रान्सफर ऑफ पेन्शन करून घेवपाचें. रोखडेंच घोव मेलो जाल्यार बायलेन करून घेवपाचें आनी बायल मेली जाल्यार घोवान आपल्या नांवाचेर करपाचें. आनी ताकाय फकत एक पासबूक कॉपी घरकाराची घरकान्नीची आनी एक मॅरेज सर्टिफिकेट आनी डेथ सर्टिफिकेट आनी बाकीचे डॉक्युमेंट सदांचेच आधार कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड हे. तर ह्यो स्किम्स आसात त्यो घेवच्यो. त्या भायर सिनियर सिटीजनाक आनीक एक 2006 काडलेली, ताचेर मागीर नोटिफिकेशन पास जाल्लें 2006. उम्मीद म्हूण एक गव्हर्मेंटान प्रोजेक्ट तयार केला सिनियर सिटीजनाक तांची भलायकेची फिजिकली एंड मेंटली तांकां फीट दवरूंक. उम्मीद म्हणून एक 2006 तांणी एक प्रोजेक्ट काडलेलो. तो थोड्या गांवांनी सुरू केला. कावेलुसी एक कडेन सुरू आसा आनी हाचो लाभ सगळ्या सिनियर सिटीजनाक मेळूं. कित्याक घरा लागीं एक पावट एकलीच आसतात, ताका ताची भुरगीं, ताची नातरां सगळीं भायर आसतात आनी ती कोणी घरा लागीं एकलीच आसतात. तांकां बेजार येता, कोणूच उलोवंक मेळना. असले जे कोण भाव भयण आसात तांकां तांच्यांनी तांचे पंचायती लेवलाचेर वा म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर आदार घेवन हो तुमच्यांनी पास करूंक येता. हांगासर एक सेंटर दिला तुमकां, एक फिजिकली फीट उरोवंक सेंटर दिला. आतां सेंटर ताका नोटिफिकेशनान एक 2 रूम जाय, एक साल कशें आनी एक किचन वीथ बाथरूम एंड टॉयलेट फेसिलिटीज. आनीक ताका मिनिमम मेंबर म्हळ्यार 11 एक ग्रूप तयार करून ते रेजोल्युशन घेवन पंचायतीक धाडून पंचायतीक मागीर ग्रामसभेक घालून ताची मान्यताय घेवन एप्रुवल घेवन यू हॅव टू फॉरवर्ड इट टू द गव्हर्मेंट डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअर. आनी तातूंत मागीर सगल्यांक ताका रुमाचेय पयशे मेळटात, भाड्याचे पयशे मेळटात. ताका एक केअरटेकर आसा तांकां चाव करूंक, तांकां मागीर पेपर वाचपाक, टी व्ही पळोवपाक, 1 टायम ग्रांट्स ताका मेळटा, टी व्ही घेवपाक, फर्निचर घेवपाक. ह्यो सगळ्यो वस्तू गव्हर्मेंट प्रोवायड करता. आनीक ताचो पयलो बजेट आसलो लेस, आतां तांणी वाडोवन खूब वाडयला. कित्याक आतां म्हारगाय इल्ली चड जाल्यार वाडयला. पूण जायते स्वताचेर तो ना. हांवें पळयलां तुमी फोरम सुरू करतात, सिनियर सिटीजन फोरम सुरू करतात. तांच्या माध्यमांतल्यान तुमच्यांनी हो प्रोजेक्ट घेवं येता तुमचे पॅरिशीन. आनीक एक स्वात वेंचून काडून थंयसर मागीर येवन तुमच्यांनी दिसभर बसूंक, खेळोंक, उलोवंक, एक्सरसायज करूंक थंयसर जायत्यो तुमकां सवलती मेळटल्यो. ते मागीर हे सर्क्युलरांत नोटिफिकेशनांत आसा. त्या भायर तुमकां तुमची काळजी घेवंक दर म्हयन्याक 2 फावटी तुमची ब्लड टेस्ट, तुमकां कसली गरज पडली जाल्यार जावं स्पेक्टिकल्स, हियरींग, आनीक स्टिक्स, वॉकिंग स्टिक्स वा आनी दुसऱ्यो गरजो सगल्यो थंयसर तुमकां फ्री मेळटात. म्हयन्याक एक फावट तुमकां एक दोतोरूय येतलो
कित्याक JMC कडेन कॉर्डिनेट आसता ते तांकां रेजोल्युशन वयता अमके कडेन सुरू जाली म्हणून आनी भाशेन तुमकां तुमची काळजी घेवंक हो उमेद प्रोजेक्ट खूब स्वादाचेर तो ना पूण सुरू केल्यार अदीक ताचो फायदो जाता आनी जी कोण लोनलीनस आसात घरा लागीं एकटीच आसात तांच्यांनी थंयसर येवन कितें खेळपाची वस्तू थंयसर दवरतात तुमकां जाय तसल्यो आनी त्यो तुमी थंयसर घेवच्यो हो उमेद जालो. त्या भायर सोशल वेलफेराच्यो न्हू सोशल वेलफेराचो चार्टर आसा. हे चार्टरान न्हू जायत्यो वस्तू आसात सगल्यो मेळून थंयसर 59 सुमार स्किम्स आसात. त्यो सगल्यो जाणट्यांकूच न्हय पूण हेर दुसऱ्यांक जे सकयले वर्गाचे लोक आसात OBC आसात SC ST आसात थंयसरूय तांकां जायत्यो स्किम्स आसात. जायते फावटी न्हू हे स्किम्स न्हू आमकां खबर ना. एक सिटीजन चार्टर तो एक घेतलो आनीक हांव उलोवपाक वयता थंयसर हांव मागतां एक पॅरिशीन सोशल जो एपोस्टलेट सेल आसा थंयसर हे सगळे चार्टर दवरूंक आनी तातूंतल्यान सगल्यो स्कीम सांगता म्हणल्यार आदेश जातलो. म्हणटच हो चार्टर तुमी घेवचो सोशल एपोस्टलेट कोण आसात तांणी घेवचो आनी पॅरिशीन दवरचो आनी ताचेर स्किम्स आसात तो थंयसर तुमी त्यो मागीर घेवच्यो. त्या भायर सरकारान दुसरे स्किम्स आसात गृह आधार आसा लाडली लक्ष्मी आसा सो सगल्यो स्किम्स आसात त्यो फॉर्मां मेळटात एक 5-10 रुपया फॉर्मां पडटात. चडांत चड स्किम्स आसात त्यो ट्रायबल वेलफेरांतल्यान खूब स्किम्स आसात एक आनी दोन न्हय सगळे सेक्शनांत तांकां पयशांचो लाभ तांणी दिला. केंद्र सरकाराचोय चड मेळटा आनी आमचो स्टेट गव्हर्मेंटाचोय मेळटा. जर तर ते पयशे यूज करनात केंद्र सरकाराचे ते मागीर परत वयतात ताचो लाभ घेवंक जाय. हालीं म्हजो एक फ्रेंड आसलो ST तो नुस्त्याचो धंदो करतालो ताका तो म्हणपाक आपणाक कितें स्किम्स आसा हांवें म्हणली कितें करूंक सोदता आपूण म्हणपाक लागलो एक गाडी घेवन नुस्तें विकूंक सोदता. हांवें म्हणलें बरी गजाल स्किम्स आसा या आमी पणजे गेले ST कॉर्पोरेशनांत गेले ST ऑफिसांत गेले ताका रिक्षा घेवपाक ताका कोटेशन घातलें रिक्षाक पडटा 8.5 लाख रुपया तातूंतले 3 लाख रुपया गव्हर्मेंटान ताका दिल्यात सबसिडी ऑन द स्पॉट मागीर न्हय. आनी बाकीची स्किम्स आसात ती थ्रू तांच्या माध्यमांतल्यान फकत ताका 20 ते 30 हजार भरूंक पडलेले पयलीं इनिशियल मार्जीन मानी म्हूण बाकी सगळे गव्हर्मेंटान दिल्यात आनी दॅट रेट ऑफ इंट्रस्ट इज ऑल्सो वेरी लेस 4% आनी तुका भरपाकूय 60 इन्स्टॉलमेंट आसतात 5 years पिरियड आनी इन्स्टॉलमेंट इज ऑल्सो लेस. आनीक हे ST कितें धंदो करपाक पासून न्हू आतां आमची EDC आसा EDCंतल्यान न्हू खूब स्किम्स आसात पण घेनात. हांवें घेतल्यात हांवें फाटींच एक गाडी पासून घेतल्या अर्टिगा कित्याक आमचे फॅमिली बिजनस आसा ट्रान्सपोर्टेशन चेड्याच्या नांवार घेतल्या. स्किम्स आसात गव्हर्मेंट दिता आमी त्यो घेनात. आनीक दुसरे म्हजे लायक थोडे चार्टर हाडल्यात हांवें जाय जाल्यार मागीर ते हांव दवरतलो. हो एजो डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल्स मागीर SC OBC आसा आमचें कॉर्पोरेशन आसा पाट्यार तातूंतल्यानूय जायते स्किम्स आसात OBC सेक्शनांत आनी स्किम्स आसात ते तुमी आमी घेवच्यो. जायते फावटी न्हू आमी घेनात. एक पयले म्हणटात ते आमी कोण राटावळ्यो करतलो हें पयलोच मनांत येता कोण राटावळ्यो करतलो. पण कितेंय राटावळी केले शिवाय आनी कितेंय केले शिवाय तुका कांय गव्हर्मेंट सरकार तुका तुज्या घरांत हाडून दिवचो ना. थोड्यो राटावळी आसात त्यो करूंकूच जाय आनी त्यो राटावळी केल्यार न्हू तुकाच फायद्याच्यो कित्याक तुका एक धांवपड मेळटा तुजी वळख जाता गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वळख जाता. पूण आमचे एक मनांतल्यान कोण करतलो कोण हाडटलो कोण सांगतलो हे विचार आमच्या मनांत आसात. सो तुमी आतां फोरम्स सुरू करतात तुमची सोशल एपोस्टलेट आसा त्यो सगल्यो स्किम्स तुमी ह्या तुमच्या भाव भयणांक दिवच्यो आनी ताचो फायदो आमी घेवचो कित्याक सरकार आमचो आमी निवडून काडटा आमच्या फायद्याक जे स्किम्स आसा ते दिवपाच्यो घेवपाच्यो. आनीकूय जायत्यो आसात ह्यो सगल्यो सांगतलो जाल्यार खूब वेळ जाय वयतलो सांगून म्हाका एक संदी दिली देखून
हांव पयलीं सुवातेर फादर एंटनी ताका देव बरें करूं म्हणटा तो आमचे पॅरिशीन आसलो 20-21 वर्सां आदीं ब्रादर म्हणून आसलो हांव तेन्नाच्यान ताका वळखता. मागीर तो म्हाका पेन्जी मेळटालो लारांत, हांव मिटिंगेक येतालो तेन्ना मॉडरेटर म्हणून. मागीर आनीक नांव पळयताच हांवें म्हणलेलें असो ताका देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो मॉडरेटर गॅब्रियल आनीक रेखा कॉर्डिनेटर ऑफ सोशल एपोलिस्लेट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी हे स्किमीचो फायदो घेवंक मागता. थँक्यू. देव बरें करूं सगळें. Thank you, Mr. Antonio João Fernandes, for giving us in a very short time about all the schemes that are available for the senior citizens. Many a times we do not know of some of these schemes and therefore we cannot avail of them. And there are other things also that the seniors go through which you talked about. Various schemes that you talked about were for other populations like the SC, ST, and if they fall in those categories then they can also avail of those schemes. One of the lesser known schemes that you spoke about, the Umeed project, which is not implemented in so many villages, but since we are aware of it now, I'm sure the senior citizens group, when they form, they will take this up with great interest. So thank you very much for reminding us about the bus fares and the FDs and the queues and all these other schemes that are there for senior citizens.